कुळे शिगांव पंचायतीन सगळ्या वॉर्डान मेळून वट्ट 1 कोटी वयर पंचायत निधी खर्चाक मान्यताय मेळ्ळा। हातूंतले 50 लाख रस्त्याच्या तशेंच हेर उदरगतीच्या कामाक वापरतले अशी माहिती आमदार गणेश गांवकार हांणी दिल्या। कुळे शिगांव पंचायत आर्थीक नदरेन घटमूट आशिल्ल्यान ह्या मतदारसंघातल्या सगळ्या पंचायतींची अंदू व्हडा प्रमाणात उदरगत जातली अशें मत गणेश गांवकारान उक्तायलें। प्रामुख्यान तांकां सगळ्या सांगलें, सगळ्या मेंबरांक सांगलां की तुमी बारीक बारीक सुद्दां कामां जी पळय आसा ती घेया। हांव पयलीं कित्याक प्रेफरन्स तुमकां दितलो कुळे पंचायती, काले पंचायती, कित्याक ह्या सायडीच्यान व्हडलेशें पयलीं काम जावना। ते कित्याक जाता की पर्टिक्युलरली पंच आनी सरपंच जालो म्हणटा व्हडलेशें काम करूं शकना। तें समज सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जर करपाक जर गेले जायत न्ही आमी जाल्यार कसलेंय काम जावप शक्य आसा। एक लक्षात दवरा, बारीक बारीक कामां सुद्दां सगळीं जर हे 5 वर्सां जर करून तुमी घेतली ना जाल्यार मागीर ताका तुमी जबाबदार। हांव पयलींच सांगून दवरीत, हे दीस सुद्दां कुस्कुटाचें काम उरपाक जायना अशें म्हाजें मत आसा। सगळीं गांवां जी कितें आसा तें आतां प्रपोजल करा, कित्याक 1 वर्स आमचें काल पयर काबार जालें। ह्या वर्साक म्हाका दिसता शक्यतो आसा तितलीं कामां जर केली जायत आनी उरलेले प्रपोजल जे पळय आसा ते जर आतां दिले जाल्यार म्हाका दिसता फुडले 1-2-3 वर्सां हांगासर जवळ कांय काम उरचें ना। 4 प्रोजेक्टाचो JSIDCचे तुमचे हॉस्पिटल हें हांगासरलें कुळेचें, कालेची पंचायतीची बिल्डींग, किल्लबालची पंचायतीची बिल्डींग आनी साकोडीची 6 वर्सां जालीं चालू केल्या काम कंप्लीट जायना। तुमी चवकशी केल्या कोणी? आनी जाता कित्याक करना चवकशी? तुमचो हक्क तो, पयशे आमचेच ते। आमी जर समज प्रोजेक्ट घेतले आनी ते करिना जाल्यार कशें जातलें तर?